आता आम्ही म्हापसा हा मारुती देवळा कडेन थंय समोर आमचे हनुमान थिएटर आहा तेच्या भायल्या सायडीक आमी आसा ना थंय आमच्या म्हापशाकार आमी आनी आमचो म्हाज्या फुड्यान आहा जयंत नाट्यकार तोय बी आमचो म्हापशाकारूच सारको प्युअर म्हापशाकार म्हणटा तसो आनी तेणें हांगासर आतां गणपती वर्सा तो थिएटरान दवरता भितर अंदू थंयसर काम करता म्हणून तांकां हांगासर तेणें शेड घालून हांगासर गणपती दवरला तेन्ना हांव तांकां आतां विचारता की जयंत बाब तुका आतां हांगासर ही शाळा तुमच्या आज्याची बी आमी जाणात आमी तुमचे रिलेटिव्ह पूण कितलीं वर्सां जालीं आतां कमीत कमी आतां आमकां हांगा 3 पिढी सोंपल्या म्हाज्या आजोबान हांगा सुरवात केल्ली गणेश पुजनूच मारुतीचे हनुमान थिएटरानूच केला हे मठीच तेणें उबारलेले हे नाट्यगृह तेणें भाऊसाहेब बांदोडकार आसतना तेन्नाच हे मठी उबे करून गणेश पुजन करून हांगा 3 पिढयो जाल्या आमकां आजोबान केलें तेच्या वडिल्यान आमच्या वडिल्यान केलें बापायन मागीर हांवें केलें जवळ जवळ सबंद थिएटर बांदलेलें की आमीच थंय आसा 3 पिढयो सोंपल्यो ह्या हितून हनुमान थिएटरान आमकां आतां ऑलमोस्ट तुमकां कितलीं वर्सां जालीं आतां म्हणजे सगळे पिढी वर्सां कितली जाली तुमकां आतां वर्सां तशी खूब जाली तशी आमकां म्हणजे आज्यान हांगा सुरवात आज्यानूच केल्या म्हाज्या तेच्या उपरांत वडिल्यान केलें बापायन केलें मागीर हांवें केलें तशी खूब वर्सां जातलीं आमकां आतां हे तुमी गणपती करता पळय हेका गणपतीक तुमकां आतां आमी जाणात की जास्त जे चिकट मातयेचे पयलीं पसून चिकट मातये महादेव पार्वती बी करता तुमी चिकट मातये आतां कितें जालां आतां आधुनीक पद्दती लोकांक जाय तशें करचें पडटा बरोबर तेजेर तुमचें कितें म्हणलें आतां कशें आहा लोकांक ती आतां संवय म्हणल्यार वजन उखलपाची संवय ना फिनिशींग नाका ल्हव जाय मॉडलां तरेची ती आतां ते त्या पद्दतीन आमकां करचें पडटा अशी चिकट मातयेचीच आमची आधुनीक शाळा ते चिकट मातयेचे आमी आजून करता तशें लोकांच्या मागणीनुसार आतां ते थोडे ठरावीक बदल करचे पडटा आमकां हय आतां तुमी हांगासर गणपती आहा तुमचे थोडे चिकट मातयेचे तेजेर आमकां मातशें तुमी दाखया कशें हें करता ते म्हणजे लोकांकूय कळनी न्ही की बाबा चिकट मातयेचे तुमी हें कशें कितें करता ते कित्याक लोक जाणा थोडे हांगासर हे आतां कितें आसता थोडे म्हणटात की हे आमचे प्लॅस्टर ऑफ पॅरीस बी म्हणटात ते पण हे आमचे खरे कारागीर हे म्हापशांतले आमचे कारागीर जावन गेले बाब जयंत नाट्यकार तेजो आजो आसलो बालचंद न्ही बालचंद नाटेकार मागीर आमचो सोनू नाटेकार वसंत नाटेकर तशेंच आमचे दिवकार आसलो ते म्हापसा हेच्या कडेन मिनेजीस फार्मासी कडेन आमचे मूळ म्हापशाकार आनी खरे कलाकार हे आमचे आनी तेंच्यांनी तशें त्या हितून प्रमाणे नाटकां सुद्दां रंगयल्या नाटकांक सुद्दां वयताले ते सोनू नाटेकार म्हण आमचो वसंत नाटेकार आतां तेच्या हितून आतां जयंत नाटेकार सुद्दां आमचो त्या नाटकां रंगोवपाक बी वयता आनी खूब कडेन गेला ऑलमोस्ट भायर सुद्दां गेल्ले आसा ते दिल्ली बिल्ली अशें सुद्दां गेल्ल्या असो तेंचो एक हें आसा उपक्रम आसा हांगासर आतां तुमकां तो हे आतां आमची चिकट माती हे चिकट मातयेचे गणपतीचे तो मोठ दिता ते तुमकां आतां दाखयतात पळयात ही खरी कलाकार आमचे म्हापशेकार म्हणटा पळय ते आमचे हे कलाकार हे आतां पळय ही आमचे हे म्हापशाकारांची आमची खरी कला म्हणटात पळय ती ही आतां पळय तेणें गणपतीक ते आतां आमचे तेणें सोंड लायली एक हात लायचे हात लावन आतां एक पळय ही कलाकार हे आमचे खरे मातयेंतले कलाकार म्हणटात पळय ते हे अशे आमचे म्हापशाचे कलाकार हे हेंचें कितें आसा हे आतां कला करपाक हेंची पिढ्यान पिढी गेल्ली आसा आतां हे
भुरगे तेजे आतां आजे बी आसले पळय तेंचे आतां नातू पंटोळे म्हणटा पळय तशे ते तेंच्यांनी आतां ही कला हातीन धरलेली आसा. अशी आतां रेअर मेळटले भुरगे की आमची जाणट्यांची कला सांबाळपी की आतां लोकांक जास्तशी आदली कला करपाक कोणाक इंट्रस्ट ना. पण आमच्या हे नाट्यकारांनी ही कला अजून जपून दवरलेली आसा आनी म्हापशेकारांक आमच्या मातशें एक गर्व दिसता की म्हापश्यान गणपतीची शाळा ही अजून टिकोवन उरल्या की ते हे आमचे काम करतात म्हणून आमकां खरोच अभिमान दिता. नाल्यार आमचे वयता थंयसर आतां शाळा लोक हाडटात भायले गणपती कोल्हापूरचे पेणचे आनी हाडटात आनी विकतात ते वेवसाय करतात धंदो ते. पण हे आमचे हेंचे वर्साचे 12 म्हयने काम चालू आसता. आतां गणपती सोंपलो की तेंची कृष्ण येतले, नवरात्रां येता, दुर्गा करता, नवदुर्गा बी व्हडली आसता. म्हापशेची बी आमचो तोच नवदुर्गा करता. कृष्ण सुद्दां आमचे आसता पळय तोच करता. जास्तचे कृष्ण घरांनी बी तेच करता अशें आसता. मागीर सरस्वती आसा तेंच्याच हातींच्यान जाता म्हणजे आमचे कलाकारान ते करतात. पण बाकीचे सरस्वती बी तुका आनीक खंय भायर मेळना आनी हे आमच्या हेंच्या कडेच व्हरतात ते. तेन्ना हेंच्यांनी आमचे म्हापशेकारांची आदीक हे परंपरा जपून दवरल्या तांकां लागून आमकां गर्व दिसता आनी बरें अभिमान दिसता की आमचे म्हापशेकार हे आजून कलाच्या हितून श्रेश्ठ आसून बरें काम आसा. ताका लागून थँक्यू. आता हो गणपती चालू आहा तो आमचे चिकट मातयेचो. ही चिकट माती म्हणटा पळय ही सारकी चिकट माती. हे आमचे आदी पासून गणपती आनी हे चिकट मातयेचेच गणपती. आतां काय आहा पळय ते शाडू मातीचे. ते आतांच्या हेज्या प्रमाणे भुरग्यांक जाणट्यांक जमाना उखलपाक त्या प्रमाणे ते शाडू माती म्हणटात आमी. ते मातशे लो आसता. पण हो एक गणपती एक घडोवपाक कितले हेका कमीत कमी जन कितले दीस लागता एक गणपती घडोवपाक हो? तसो एक दिसान जाता न्हू मेहनत घेवन बसत जाल्यार. हां पण फिनिशिंग बी करीत पयली माती मळूंक जाय ताका उद्देग आहा प्रोसेस आसा त्या गोश्टीचेर. ना तेच आनी शाडू मातयेचे हेका तितलो हे लागना ना कित्याक ती माती फायन आसता. ती पावडर माती आसता. बरोबर. ताका फिनिशिंग बरें येता. हेका मातशे गुणे आसता मदीं मदीं. बरोबर. ते मातयेन तुका ते मळून सुद्दां आसलेले काडूंक जाय ते गुणे. तूं आतां काडटा तशें नाल्यार ताका तितली फिनिशिंग येयना ती. बरोबर. आनी सादारण तूं आतां केले मूर्तीनी ताका मागीर रंगोवपाक तुका कितले दीस लागता? सुकोवंक जाय. सुकल्या जायना मातसो सुकतो पडटा तो गणपती. हां तिका हे वचोंक दीस वचोंक जाय सुकपाक. चडूय सुकोवंक जायना. मातसो पोटान ओलो उरोंक तेन्नाच तो उरतलो नाल्यार चड चडू आहा जाल्यार. बरोबर. ताका सुद्दां प्रमाण ह्या प्रोसिजर आहा ताका. बरोबर. त्या प्रमाणे हे पेंटींग बी करप तेजें सारकें. चिकट मातयेचें म्हणटकूच मातशें ते वजन आसता ताका. बरोबर. आनी तो सुकोवंक जाय सारको. आनी ताका कितें आतां कलर मारता तो तुका ओला आतां ओडून घेता. तुका मागीर तो कलर हे येयना तुका डल पडटलो सारकें. हे आमचे ही कला खरी. आनी त्या प्रमाणे तेणें सांगलें की गणपती कसो कितें घडयता आनी कसो कितें ताका कितले दीस लागता आनी कितले दीस ताका पेंट बीण करचो पडटा तो. पण हे हेतूर जयंताक आमी मानपाचो की कित्याक तेणें ही आदली आमची परंपरा जपून दवरल्या ते आमकां खरें बरें दिल्लें मनांत काळजांतल्यान. आनी कित्याक हे आतां रेअर तुका खंय चुकोवन मेळटलें आमची परंपरा खंयची कितें कोणें चालू दवरलेली आसत जाल्यार. पण तितूंतल्या तितून गणपती म्हणटकूच हो आमचो सारको श्री गणेश. हे श्री गणेश केल्या शिवाय तुका कसलेंच कार्य सुरू जायना ते. आनी हे ते कार्य तेणें आजून परंपरान ही जपून धरल्या बद्दल हांव तेंचे काळजांतल्यान बरें करूं म्हणटा आनी देव बरें करूं म्हणटा तुका.